म्हादयचें उदक घोणायलें जाल्यार सगळ्यात पयलो मार 70 मालाक बसतलो। हे आदी राजेंद्र केरकार हांणी ह्या विशया संबंधान गोंयकारां मदीं जागृत केल्या। म्हादय न्हंय ही 70ची जीवन दायिनी आसा। टुगेदर फॉर म्हादय हे संघटनेन 70 मालांत लोक जागृती खातीर काडिल्ली पदयात्रा आडावन 70 मालांत 144 कलम लायला। ही खऱ्यांनीच निशेध करपा सारकी गजाल आसा। 70ंतलो मनीस खऱ्यांनीच स्वतंत्र आसा वय असो प्रश्न स्वाभिमानी 70च्या सेव्ह म्हादय सेव्ह 70 हे संघटने वतीन उपस्थित केला। शेनवारा फेब्रुवारीक घेतिल्ले पत्रकार परिशदेक समाज वावुरपी उलयतालो। ही जी वेगवेगळे हांगासरले संघटना ह्या म्हादयच्या विशया खातीर आमकां जागोवपा खातीर येता, पण खरेंच तर आमी 70कार जागे आसात काय कितें? आणि ही जी म्हादय आसा ती सगळ्यात पयलीं आमच्या 70 भितर एंटर करता। आणि ह्या विशयाचेर खरें म्हणजे तर आमी 70कारांनीच पयलीं फुडें सरपाक जाय आसलें। आणि आमी पळयतात की ह्या जेन्ना आमी जे आमी म्हणटा 70चे लोक आसात किंवा 70च्या भायले सुद्दां लोक येतात, आमी ताका भायले म्हणटा, पण ते करपाक तरी कितें सोदता? कारण ती म्हादय आसा ती आमकां खूब गरजेची आसा आणि ताका लागूनच ती वावरता। तुमकां खबर आसतली की फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं आमचे जेन्ना हांगासरले जे BJPचे जे स्पोक पर्सन आसले तेंच्यांनी सांगलेलें की हे जे म्हादय बचावा खातीर प्रत्येक पंचायतीन एक ठराव घेवपाक जाय की ह्या म्हादय वाचोवपा खातीर। पण ह्या अशें करून कितल्या पंचायतीन हेजो ठराव जाल्लो आसा कितें? आनी ज्या पंचायतीन ठराव जाल्लो आसा तेंच्यांनी फुडलीं स्टेपां कितें घेतलेलीं आसा हेजोय प्रश्न आसा। आनी फुडें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आयज जेन्ना आमी 70चे लोक जेन्ना हे जे लोक ते दीस आमी जे प्रोटेस्ट करताले तांकां जर आमी आडोवन आमी कितें दाखोवपाक सोदता? आमी म्हादय वाचोवपाक सोदतात की आमी कर्नाटकाक सपोर्ट करपाक सोदतात? हें तेंच्यांनी निश्चित करपाक जाय। म्हादय आमकां जाय, हेच्या खातीर आमकां सगळ्यांक वावुरचें पडटलें, सगळ्यांक भायर येवचें पडटलें। थोडे लोक येयले आनी तांकां थंयसरल्यान पुलिसांतल्यान तांकां डिटेन हें केलें, हें चलचें ना। सगळ्या लोकांक ही म्हादय जाय आनी इम्पॉर्टंटली 70 खातीर जाय। ताका लागून ह्या सगळ्या लोकांक लागीं मागता की तुमी सगळ्यांनी ह्याच्या लागून हांगासर एकी कडेन येवपाचें आनी हेच्या खातीर लढपाचें। तशेंच आमी जर पळयतात की 70चे जे भुरगे आसात हे फक्त अशें न्ही की फक्त भायल्या लोकांकूच अशें दिसता म्हणटात ते। 70चे सुद्दां अशे तरणाटे भुरगे आसात जे सुद्दां ह्या 30च्या आमचे रॅलीक आसले, पण तांकां सुद्दां तेंच्यांनी काडपाक दिवंक ना। आतां हे जे म्हणटा की डिस्टर्बन्स जातलें किंवा सेक्शन 144 लायला, हो कित्याक म्हणून? आमकां म्हादय नाका म्हणून? ताका लागून सरकारान त्या प्रमाणे हे जे सगळे जे पंच सरपंच कोण आसात तेंच्यांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा।